क्यों भैया? A23 पेज 11, A23 पेज 11। बापचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचं मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोफे असो. तुमचे सोबे असो. म्हणजे भोव मोगाच्या भयणान भावानो, पवित्र सभेन ताज व्हड डबाचो आमी समारंभताव तो म्हणल्यार जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची दबाची परब. आनी आमचे इगर्जेंत ही परब आमी पाळूंक सगळ्यांक तुमकां घरांनी पावोशी करूंक आमी प्रयत्न करता. तांचो वांटो घेवपाक आमकां भाग मेळूंक म्हूण आमी ही परब पाळटा. आनी ती भेटयता एक आमची भक्तीन जेजूच्या काळजाची देवत सगळे कुटुंबां पासत, आपल्या कुटुंबां पासत आनी सगळे आमच्या फेतगोजीच्या कुटुंबां पासत करीतपणी. आनी अदीक करून जे कुटुंब आकांताक सांपडल्यात, दुखांत आसात वो पिडेक लागून त्रासांत आसात, तांचे पासत करीतपणी जेजूच्या काळजाक आमी उलो मारुया. आनी जेजूच्या काळजाचो बी आमचे दर एक कुटुंब आमी घालुया आनी आमचे कुटुंब जेजूच्या काळजाक आमी संस्कारूंक आयज करीत मागणी आमी करुया. जेजूचें काळीज आमकां देवाचो मोग, देवाचो चिम्म नासलेलो अगणित मोग तो आमी आमच्या काळजान बाळगून सांबाळून तो भोगूंक जेजूच्या काळजाची भक्ती आमचे सवें आनी आमच्या घराब्यांत आमच्या समाजांत आमी वचोवया. आनी जायते फावट आमी देवाचो मोग अणभवूंक विसरल्या. देव आमचो मोग करता म्हूण आमी विसरल्या. देखून सगळ्या पातकांचें दूख धरून देवा लागीं एकामेका लागीं आमी भोगसणें मागून हे डबाची परबेक आमी आयतीन सांगुया. आनी खालत्या काळजान बरोबर म्हणुया, हांव पत्की सोर प्रवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उतारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उतारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बेगीन सदांच तांकां मारी सगळे दुदांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो अशे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं नती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सौर प्रवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन.
Somia kakutko, Somia kakutko. Lawach mogak wakanung dinwasung kandewachi moima देवूं आमी बरोबर मोहिमा गावया. Moima deva kusurgi, ani shanti dacha ishta sosari. Surves pora deva, surgi charaya, surpudveda deva, papa. Ami tuka namaskar kortam, ami tuka dinwastam, tuja tur vaibhavapason, ami tuka vakantam. Moima deva kutsurgi, ani shanti tacha ishta sosari. Sumia Jesu Christa, Papacha eklas Buddha, Sumia Deva, Deva Chishiri, Tu sosara chepa kartai, Amchi kaklutko, Tum Papacha usvia poslai, Amchi magri aikunke. Moima deva kutsurgi, ani shanti dacha ishta sosari. Kitat povitratmya sagati, Deva Papache moime Jesu Christa. Eklos tu povit, eklos tu ismur, eklos tu por mesmur. Moima deva kutsurgi, ani shanti tacha ishta sosari. Amen. Pratunya जेजूच्या आमच्या मोगाळ बापा, आयच्या दोबाजीक परबे दिसा तुझ्या प्रिरवन पुताचें काळीज आमी आनंदान वंदिता आनी ताचे अवरमेत मोगाच्या देण्यांचो दिनवाशी काळजान उगडास कोत्ता. हे सदां वावते दोरींतलें दैवीक जिवीत आनी तांतू आटापलोलीं कुरपेची सुबान देणी घेवन दर्शी जावंक आमकां फावो कोर. आमच्या स्मियाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्रपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. ओजियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें सांगता, इस्रायल भुरगो आसलो तेन्ना हांवें ताचो मोग केलो आनी हांवें म्हज्या पुताक इजिप्तांतलो भायर काडलो. हांवेंच एफ्रायमांक चलूंक शिकयलें आनी तांकां म्हज्या हातांत घेतलीं. तरी हांव तांचो परामोस करता म्हूण तांणी ओळखूंक ना. काकलुतीच्या दोरांनी आनी मोगाच्या बांदपासांनी हांवें तांकां ओडून हाडलीं. भुरग्याक कोण आपल्या पोल्याशी वेंगोवन दवरता तशें हांवें तांकां वेंगयलीं आनी ओडो घालून तांकां जेवण वाडलें. म्हजें काळीज म्हजेच भितर परतता हें चिंतून सगलो म्हजो जीव कांपता. म्हजो राग हांव तांचेर काडचो ना. एफ्रायमांचें हांव आनीक निसणटण करचो ना, कित्याक हांव मनीस न्हय, हांव देव. तुमचे मदें हांव एकलोच पवित्र
आनी निसंतोण करूंक म्हाका खोशी ना. देवाचें उतर हें देवाचे वडूकार. जबाब. सोडवंडाराच्या जोरींतलें संतोशान आमी उदक काडटलें. जबाब. सोडवंडाराच्या जोरींतलें संतोशान आमी उदक काडटलें. खरेंच देव म्हजो तारूक, हांव पातयेवन रावतां. म्हाका भिरांत ना, कित्याक सर्वेस्पोर म्हजें बोड ताचें किर्तन गायता. तोच म्हजो सोडवंडार सोडवंडेच्या जोरींतलें संतोशान तुमकां उदक काडूंक मेळटलें. जबाब. सोडवंडाराच्या जोरींतलें संतोशान आमी उदक काडटलें. सर्वेस्पराक दिनवासात व्हडल्या ताळ्यान ताचें नांव घेयात. सगल्या पर्जांक कोडुयात ताचीं कौतीक कर्तुत्वां. ताचें श्रेश्ठ व्हडतें नांव सगले कडेन परगट करात. जबाब. सोडवंडाराच्या जोरींतलें संतोशान आमी उदक काडटलें. सर्वेस्पराक स्तोत्रां गायात, कित्याक ताणें केलीं नवलां विजमितां. शेकान शेक प्रितुमेचेर तीं कोळयात गाजोयात. सियोनांत रावतल्यानो गितां गायोनां करात. आनंदाचे उलास सोडात, कित्याक इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें खरेंच व्हरतो. जबाब. सोडवंडाराच्या जोरींतलें संतोशान आमी उदक काडटलें. बागयोंत पावलून एफेसकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणांनो, देवान पवित्र केल्ल्या मोदें सगल्या वन ल्हान तो हांव. तरी आसतना ताव नासलोली क्रिस्ताची दौलत परगटचें देणें देवान म्हाका फावो केलां. आनी आपल्या गुटाची मांडावळ कसली ती सोबे माजार उजवाडाचें काम ताणें म्हाका दिलां. सोर्व रचणारा देवान हो गूट काळांच्या ओरंबाक तावन आपणाच भितर लिपोवन दवरलोलो. हेच खातीर ही देवाची अगणीत जाणवाय फकत आतां पवित्र सोबे वरवीं सर्गींच्या पोरदानांक आनी अधिकाऱ्यांक कळीत जावची. हीच ती क्रिस्ता जेजू आमच्या सुम्या सोवें देवान सासणाक तावन येवजिलोली मांडावळ. ताचे सोवें ताचेर बावाड दवरून देवाशी विस्वासान लागीं सरूंक आमकां धीर मेळटा. ह्या खातीर जाचे तावन स्वर्गार आनी संवसारांत सगलें बापूयपण उपजोता, त्या बापा मुखार हांव दिमी मोडटां. तोच बाप आपले मोहिमेच्या भांडारांतलें काडून हें देणें तुमकां फावो करूं, की तुमी ताच्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुमच्या अंतस्कनांत पुर्यांत रिगलोल्या बळान गोठायेन वाडत वेचीं आनी क्रिस्तान तुमच्या काळजांनी बावार्ता वरवीं तिखाण करचें. हे पोरी, तुमची बुन्याद आनी पाळां मोगांत रिगूं. रुंदाय, लांबाय, उंचाय आनी खोलाय कितली ती समजूंक सगल्या पवित्र केल्ल्या बरोबर तुमकां बळ मेळटलें. आनी सगले जाणवाये परस व्हड तो क्रिस्ताचो मोग तुमी वळखतल्यात. आनी तुमचे बोरते वरवीं तुमी देवाचे सोपून बोरतेंत भितर सरतल्यात. देवाचें उतर हें देवाचे वडूकार. उद्गार. उद्गार गीत B8 पेज 24. आमी 6 आनी 7 श्लोक गायतले. Alleluia, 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 alleluia. Gesù वाटानी जीवितू, जीविताची वाडी रामकांगा. Gesù sotani rosto tu, sotacia prostia ramkanga. Alleluia, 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 alleluia,
तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. शिवावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोव्या. तो तयारीचो दीस आसलो आनी खेरीत दोबाज्याचो सोनवार लागीं पावलोलो. देखून सोनवारा दिसा कुडी कुर्सार उरोना जावंक तांचे पांय मोडचे आनी तांच्यो कुडी काडून व्हरच्यो म्हूण जुदेवांनी पिलाता कडेन मागलें. शिपाय आयले आनी जेजू बरोबर कुर्सार मारलोल्यांचे पयल्याचे तशेंच दुसऱ्याचेय तांणी पांय मोडले. पूण जेजूशी पावतूच तो मेलो म्हूण पळोवन तांणी ताचे पांय मोडले नात. पूण एका शिपायान एक बालो घेवन ताची कूस विदली आनी रोखडेंच रगत आनी उदक व्हांवलें. ताणें हें पळयलां ताणेंच तुमी विस्वास दवरचे का पासत ही गोवाय दिल्या. ताची गोवायकी खोरी आनी तो सोत उलयता म्हूण तो जाणो. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा ताचें एक पूण आड मोडची नात. हें उतर खरें जावच्याक ह्यो वस्तू घडल्यो. पवित्र पुस्तक अशेंय म्हणटा आसपास विदलोल्याक तीं पळयतलीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने वाकाळी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भोव प्रेतीच्या भयणो आनी भावांनो, जेजूच्या भोव पवित्र काळजाच्या भोगत्यानो, देव म्हणल्यार मोग आनी देव मोग कसो आमकां अणभवूंक देवान आपल्या काश्या पुताक धाडलो. आनी ताचे सोबा आमी पळयता. ताचें काळीज जेजूचें काळीज म्हणल्यार आमकां God's boundless and passionate love for mankind. देवाचो शिम्य नासलेलो आनी पोट तिटकेन और जीव दिवन केलेलो मोग मनशा कडेचो देव आमचो मोग करता. पयलीं वाचपान आमी पळयलां देव केन्नाच आमकां कास्तीक सांबाळूंक तयार ना. आमी कितले पावटी चुकता तरी आसतना देव आमकां भोगशीत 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 रावता आनी म्हणटा हांव मनशा भाशेन न्हय, हांव मनीस न्हय, मनशाच्या काळजाचो न्हय, हांव देव. देव म्हणल्यार सदांच भोगसूंक सदांच मोग करूंक. आनी भाग्यान पावलो आमकां कडक शिटकायता. जेजू क्रिस्ता सोबे आमी देवाचो शिम्य नासलेलो मोग ओळखता आनी अणभवता. ताची लांबाय रुंदाय आमच्यान सांसपूंक जायना. ताचो खोलाय आनी ताची उंचाय आमच्यान नियाडूंक जायना. इतलो मोग देवान आमचो केलो. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया सोबे शिवता म्हणत आमी जेजूचें काळीज विदलेलें आसपास विदलेलें आनी तांतल्यान व्हांवता रगताची आनी उदकाची जोर. रगत आमकां पासखालीन मेकळीं करूंक आनी उदक आमकां नवें जिवीत दिवंक, सुबान जिवीत दिवंक हांव आयलां जेजून सांगलां. भयणो भावांनो, जेन्ना मनीसकूळ 15व्या शेंकड्यांत जायते नोश्टाक सांबाळलेलें आनी संस्थालें मारामारी पिडा आनी कितले देसां मदें झुजां मोडां, तेन्ना देव मनशाक अदीक मोग दाखोवंक सोदता. आनी एके वस्तोरेक विजिटडीन माद्रीक मार्गरेट मारिया आलाकॉक फ्रांस देशांत
तिका बेट्टा जेजूच्या काळजाचें दिसणें तिका दिता एपरेशन आनी हें दिसणें साबार निरोप मनशा कोणाक तिचे वरवीं धाडूंक सोदता दोरी तर जेजूच्या काळजाची भोवती आदीं वाचताली किरीटपणी जेजूइत पाद्रींनी आनी लाजारीस पाद्रींनी ती मातशें वाडयत दवरलेली जेजूचें काळीज काशा मार्गरेट मारिया लाकोक एका आपणाची उक्तावणी कोत्ता आनी हें काळीज सगल्या मनशा कोणाक दाखोवंक आनी ते काळजाची भोक्ती करून देवाचो मोग अदीक मनशा कोणाचेर घेवंक तिका एक करीत कार्य मिशन दिता भयणो भावांनो काळीज म्हणल्यार सगल्या आमच्या स्वभावाचें भावनांचो केंद्र हार्ट इज द सेंटर ऑफ इमोशन ऑल ऑर इमोशन्स एंड फिलिंग्स जाल्यार देव कितें देव कोण देव कितलो मोगाचो कितलो बरो तें आमकां दाखोवंक आपल्या एकल्याच पुता ताणें धाडलो देखून जेजू म्हणटा आमी देवाचे काकुलीचें मुख द फेस ऑफ द मर्सी ऑफ गॉड आनी जेजूचें काळीज देवाच्या मोगाचो भांडार आनी हें काळीज आमकां मासाचें काळीज कशें देवाचो पूत मनीस जालो जेजू सवें तेन्ना आमकां मेळ्ळेंच न्ही जेजूच्या काळजांतल्यान देवाचो मोग कितलो भावलो बेता तुवें तो बरें करीत गेलो पिडेस्तांक भलायकी मोडलेल्यांक उबें करूंक मेलोल्यांक जिवे करूंक ताचें काळीज भावतालें केन्नाच मनशाक कास्तीक लावंक न्हय पूण मनशाचें जिवीत पोत्तून घडोवन हाडूंक आनी मनीस देवाचो पूत कसो देवाची दूख कशी पोत्तून करूंक हें जेजूचें काळीज भावतालें आनी हें करून ताणें आपलें सगळें रगत बारयलें कुर्सार उमकोळटना ताचें काळीज आसपास विदलें तेन्ना ताच्या काळजांतल्यान पवित्र सभा आमकां दिता हे पवित्र सभेंत संस्कारांची जोर आमकां फुट्टा संस्कारांची जोर म्हळ्यार जेजू देवाचो मोग जेजूच्या काळजाचो मोग सातूय संस्कारांनी आमकां मेळटा देवाची कृपा जिवीत पातकांचें बोगसणें आनी नवें जिवीत पोतून आमी जिवितान वाडत वचूंक केदें व्हडलें देवाचें मोगाचें देणें आमकां भयणो भावांनो जेजूचें काळीज आमकां देवाचें मोगाचें भांडार आनी भक्ती करता तांकां देवाच्या मोगाचीं भांडारां दिसान दीस आमकां भेटतात सर्वेस्पो देवूच आमकां म्हणटा प्रवाद्यां वरवीं एक आवय आपल्या कुसव्यांतल्या भुरग्याक विसरत पण हांव केन्नाच तुका विसरचो ना देव आमकां कितले वायट जालें कितले पातकी जालें आमकां केन्नाच सोडिना विसरना पूण साबार भाशेन आमकां तो सोदता आमकां आपलो मोग दिवंक आवडटा सेंट फ्रांसीस थॉम्सन म्हणटालो इन हीज बूक हाउंड ऑफ हेवन देव म्हणल्यार एक सुर्गेचें शिकारेचें सुणें कशें आनी केन्नाच म्हाका सोडिना हांव कितले फावट देवा सुटचें धांवंक सोदतां हांव केन्ना दोंगराचे पलतडी वता थंय ताचे पाकडे म्हणजे ल्हान सावडी घालतात हांव केन्ना देवा सुटचें धांवंक दर्याच्या पोंदाक वचूंक सोदतां पूण थंय सर्वेस्पराचे ल्हारां ल्हान म्हणजेशीं येतात म्हाका सांबाळूंक राखूंक हांव संवसाराचे भितर वचूंक सोदतां पूण थंय देवाचो आवाज म्हाका आयकूं येता देवाची ऊब म्हाका मेळटा देव सोडिना मनशाक केन्नाच सोडिना पूण पोत्तें जाल्यार आपलो मोग ताका सगळे वेळार कसलेच गोतीन दिवंक तयार आसता कितलो वायट जालो पातकी जालो जाल्यार पासून देव मनशाक सोडिना हें पातक्यांनी आमकां आपल्याच अणभवांतलें सांगलां आनी पातकी कितले देवाच्या मोगान दादूस जाले आनी भाग्यून जावंक पावले हें देवाचो मोग आमकां दाखयता भयणो भावांनो जेजूच्या काळजाची भोक्ती आमकां एक व्हड पवित्र सभेन देवाचें देणें देखून आमी एक बासावणी मारिया मार्गरेट आलाकॉक एका देवान केली तांतली ती म्हणल्यार जो घरा भोंवर
जेजूच्या काळजाचें चित्र आपल्या घरान दवरता आनी गोराब्याची भेटवणी जेजूच्या काळजाक कोत्ता तो गोराबो सदांच सुगूर उरतलो आनी देवाच्या मोगान दादोस जातलो. भयणो भावांनो, ह्या काळांत महामारी वसत आसा आनी खूब फाटल्या दिसांनी चडलेली आनी आमकां सगल्यांक आतां पासून भिरांत आकांत कसो आसा. तेन्ना भयणान भावांनो, जीं देवाच्या काळजाचेर देवा जेजूच्या पवित्र काळजाचेर विस्वास ठेवतात, जेजूच्या काळजाक उलो मारतात, तांकां जेजू खात्रेन म्हणटा, बाबा बाये भियेनाका, विस्वास दवर. भियेनाकात, विस्वास दवरात. तूं स्वत मानताय जेजूचो देवाचो मोग जेजूच्या काळजान आमकां मेळटा म्हूण, तर आमी भावार्थान सगल्यो आमी सवलती घेवन देवान दिल्ल्यो सगल्यो सवलती आनी सगळें चोत्राय दवरून सगळें करून भावार्थान आनी जेजूच्या काळजाचेर विस्वास ठेवून फुडें वचूंक गरज. येत रावपाचें देवाचो मोग आमी अणभवून अदीक अदीक अणभवून जेजूच्या काळजाक उलो मारून आमी जेजूच्या काळजाची भक्ती बसोवन कोथावीण काळीज मारयेचें जेजूचे मायेचें काळीज तें आमकां सासणांक दादोस कोत्तलें. जेजूचो जेजूच्या मोगान सांबाळटलें जेजूचे सायबेमाचें काळीज तिका उलो मारून आमी ह्या संवसारांत सुगूर जियोंक पावतले. तेन्ना भयणान भावांनो, जेजूच्या काळजाक आमी भक्ती आमची अदीक चडोवया. थोड्या गोराब्यांत आमी मागणें करून जेजूच्या काळजाचें मागणें जेजूच्या काळजाक आमी संस्कारणी करून आतां मिसाचे उपरांत आमी संस्कारणी कोत्तले. तशें आमी जेजूच्या काळजाक दर एक आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्याची संस्कारणी भेटवणी करून जेजूच्या काळजान ताका आसरो मेळूं. जेजू आपल्या काळजान आमकां एक एकल्या सांबाळटा म्हणून आमी जेजूच्या काळजाचो तेच करून जेजू जायत पाड उलो मारूंक गरज. तो लोबा काळजा जेजूच्या कोरमंजी काडूच्या काळजा सारकें आनी कोथावीण काळजा मरयेच्या विनंती करून आमचे पासून अशें जावं. सगळे आमी उबे रावन आतां जेजूच्या काळजाचेर देवाच्या मोगाचेर आमचो भावार्थ जिवो करुया. सोत मानता देवाक, सोर प्रवेदार बापा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुत्रा आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो, गोर मारयेंतल्यान जल्मलो, पोंचल्यार काल ताणें खोस सोंसलें, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर प्रवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तान पेमेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकचार, पातकांचें भोगसणें, फुडेचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. भयणान भावांनो, तुरेस्पो देव आमचो मोग करता, जेजूच्या काळजांत आमकां तो आसरो दिता. जेजूचेरूच विस्वास ठेवून आमच्यो गरजो आमची प्रार्थना आख्या समाजाच्यो आनी संवसाराच्यो गरजो बापाक उबारुया. जेजूचे कालीज मोगाची ऊब दिता. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूच्या मोगाची ऊब आपल्या मागण्याच्या जिवितांतल्यान अणभवून तांचे कालीज जेजू सारके जावं देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता हांव तुका. जेजूचे कालीज सेवीचे भावना निर्माण कोत्ता. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी परजेच्या आनी सृश्टीच्या योगदाना पासत वावरूंक आनी तांचे कालीज जेजू सारके जावं देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता हांव तुका. जेजूचे कालीज जिवीत सुभां जिवीत दिता. आमच्या पिडेस भावा भयणींनी आपले पिडे वेल्यार जेजू सोवे आसरो आनी सांगात सोडूंक तांचे कालीज जेजू सारके जावं देवा लागीं मागुया.
जेजूच्या नांवार बापा हे मागणे करता हांव तुका जेजूचे कालीज बोगसणे दिता आमी सगळ्यांनी राग सोडून एकवट खुणावंक चुकलोल्यांक बोगसणे दिवंक आनी घेवंक आमचे कालीज जेजू सारके जावं देवा लागीं मागुया जेजूच्या नांवार बापा हे मागणे करता हांव तुका जेजूचे कालीज पेखोवणेचो बरवंचो जागोयता महामारीन शिरडायलोले मनीस कुलाक जेजूच्या काळजांत पेखोवणेचो बरवंचो मेळूंक आनी आमी हे पिडेंतली वेगी सुटून म्हूण जेजूचे कालीज आमकां मागुया जेजूच्या नांवार बापा हे मागणे करता हांव तुका सर्वेस्परा देवा वो मोगाळ बापा सगळे मनीस कुडच्या मोगाक फुलो मारता आनी आमी जेन्ना आकांताक सांबाळटा तेन्ना तुज्या पुता जेजूच्या काळजांत आमी रिगूंक गावून येता आमची खालते मागणी आयकून घे आनी आमकां सदांच तुज्या मोगान सांबाळ तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. गिताचो अंक C6 पेज 30. C6 पेज 30. मागितल्या फुलां मोती रानांतल्या झाडां मोती कुडींतल्या धातू मोती ईश्वरा सोदले देणी जेजूच्या काळजांत सोवे भेटोयता काळीज मोचे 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 मोश्या बाबा म्हयनानो मोशे आनी तुमचें बलिदान सोडपुडा देवा बापाक मानतात तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदारार सर्वेस्पोर मानून घेवं. हो मोगाळ बाप्पा तुज्या प्रिडवन पुताच्या काळजाचो उतरांगोतो मोग पळोवन हें आमचें बलिदान दोयेन मानून घे आमचे असोक्तायेक लागून आमी पोतून तुका अपमान कोत्ता तोर ह्या बलिदाना वरवीं जेजूच्या विस्वासी मोगाक लागून उदार काकुतीन आमच्या अपराधांचें बोगसणें आमकां दी क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पो तुमचे सोवें आसो तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारूया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देनवासुया वयशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पुर्वेदारांनी सासनाच्या देवा सोर्वकारी आनी सोर्वताय
जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेसून आमचो इतलो मोग केलो की कुसार उबारलो आसून आमचे खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. उगडलोल्या ताच्या खडवळांतलें व्हांवलें रगत आनी उदक जिवीत दितोल्या संस्कारांची पवित्र सभेक फुटली जोर. सोडवणेचे जोरींत संत संतान बागोवच्याक आपल्या विरलोल्या खाडसांत सरुणार सगळ्या मनशांक आपयता. देखून आतां दुतां भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तोती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसुंगाच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक खोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेडच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावळताचो गुटपोरगो तूं या. सुम्याची तुझे मरण आमी समोरुता. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक आमी अंत्रेकता. बाप्पा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तपणे उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरोनीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडां रगत शिवतले आमा सौमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. परवेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलो लेटचे पवित्र सभेचो उगडास कर.
आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यवन बापा आनी फिलीप नरे आमच्या गवडी बापा आनी सगळी आनीक वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जन्मपणाचो बरवांसो दवरून मेळ्ळ्यान ती आमच्या भाव भयणीची काकूत कोर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेळ्ळ्या सोमेस्तांक तुजें पड दरीत मुखामोड पडोवंक फावो कोर. आमा सोमेस्तांची दया करून आमी मागता आनी कोर मरे देवाचे माई सांगाती भाग्यन दुसऱ्याचे पती भाग्यन दवर म्हणटा भाग्यन दुसऱ्या वासा आनी सोर काणी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर फकत सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगात मिमा गावंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्तांत तुज्या पुता वरवीं. ह्याच येसू वरवीं ते जेजू सांगता ह्याच येसू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणांत सर परवेदार बाप्पा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. विनोद भावानो सर्वस्प्र देवान आमचो शिमेन आसलो मोग केलो आनी आपल्या एकल्याच पुताक आमकां दिलो आनी ताचें खरीच आमकां देवाच्या मोगाची जोर जालें. तर त्याच सुमयान आमकां शिकयलें प्रार्थना म्हणून देवाचो मोग आमचे सदांच देव म्हूण बापाक कळो मारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्थाय आमकां दी. सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताची आणी आमी बोरवांशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुटीन सोर पथकांतली सुटोय आनी सोर्व अकांतांतली वाटाय. कित्याक रासूटकी पुद्री आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्तांत तुमचे दोर मुदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय तुमच्या पवित्र सुबेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेदारादूर चलयताय सासनाच्या सासनांक. सौम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोवे आसूं. देवाच्या मोगान आमी एकामेकाच्या मोगान एकामेकाक मोगाची शांती दिवया. देवाची शिडी संसाराचे पाकातोले आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संसाराचे पाकातोले आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी हो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी देवाचो मोग आमच्या काळजांत घालूंक येता. जेवणाक आपयल्यान ती आमी कितलीं सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें तुज्या एकाच उतरान भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आमकां सासनांच्या जिविताक सांबाळूं.
सर्वेस्पराक आशीन सुता 오지 아샤바고 게다 다치 바딜 모체 도리 가리스 모체 모르게다 작은 포레 서비스 볼깃 로골고 서비스 볼깃 로모가 작은 포레 서비스 볼깃 로골고 서비스 볼깃 로모가 प्रातुयो देव आमच्या बाप्पा या प्रतिमोगाच्या संस्कारान आमी वांटो घेतला ताचे वरवीं सैमावत्तो मोग आमच्या काळजांनी पेटोय अशें तुज्या पुता जेजू सोडची आमकां अदीक अदीक ओडून घे आनी आमच्या भाव भयणी सोबें तो खरेंच येता म्हूण ओळखून मोगान ताची चाकरी करूंक आमकां कृपा दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी Amen. सर्वेस्पो तुमचे सोबें आसो तुमची सोबे आसू सोर परवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार आजच्या कर्जाची दोबाजीक परबेक आमी वचन वरस येदूक नमस्कार करता मिसा उपरांत 3 पावटी आमच्यान करूं येता मिसा उपरांत क्रिस्ताचे परबेक सांतिस्माचे परबेक आनी येदूच्या कर्जाचे परबेक हातूर मिसा उपरांत करूंक जायना तशी कुशन करून देखून निळोसोर आमी नमस्कार करतले संस्कार न्ही करतले जेवच्या कर्जाक आनी पिढे खातीर मागणें आनी जेजूचो आशिर्वाद घेतले उपरांत सांतिस्माचें बेसांव निमी घालून जेजू नमस्कार करुया आमी उबी रावन जेजूच्या काळजाक संवसाराची भेटवणी संस्कारणी करुया मनशा कुळाची बॅट
तुझ्या भोव पवित्र काडचाक मादलोबा जेजू मनशा कुळाच्या सुरोंडारा तुझ्या आल्तारा मुखार आमी सोरपोटलेलीं आसां. आमचे तुजी दयाळ नदर घाल. तुजेच आनी आमी जावंक आनी तीर बांदपासतानी आमचो एकवट तुज्या लागीं करच्याक आयच्या दिसा आमचे भितरलो जण एकली खुशे मनान तुज्या भोव पवित्र काळजाक आपणाची भेट कोत्ता. साबार मनशांनी तुका केदींच ओळखोंक ना. साबार मनशांनी तुजे उपदेशांची बेपरवा करून तुका फाट वळल्या. हे भोव दयाळ जेजू हांच्यान तांचे तुरतुरे करून तांकां सोमेस्तांक तुज्या भाग्यवंत काळजांताय ओडून हाड. तुजे सोरचिलीं केदींच कोडसोरोंक ना त्या भावार्थ्यांचोच न्हय पूण तुका सांडून गेल्या त्या वेंचीक भुरग्यांचो पर्यंत तूं पाठशाय जा सायबा. डोळदीरपणान आनी उपासांनी तीं मरणां जावच्याक बेगीनच तीं बापाच्या घरा पोतोशीं कोर. आपुणूच फटोवन चुकींनी येतात तांचोय तूं पाठशाय जा. तीं समेस्त एकूच इंड आनी एकूच गवळी जावचे पासत तांकां सगल्यांक सोताच्या बोंडराक आनी भावाटाच्या एकवटाक पोत तीं आपोवन हाड. ओनबावटपणाच्या काडोकांत बुडलेलीं आसात त्या समेस्तांचो सायबा तूं पाठशाय जा. आनी तांकां समेस्तांक तुमची कोंचोवन काडून उजवाडाक आनी देवाच्या राज्याक पावयनासतना रावूं नाका. शेकीं सायबा एका काळार तुजी वेंचून काडलेली पोरजां आसली त्या तुज्या भुरग्यांचेर तुजी काकुलीची नदर घाल. एका काळार तांणी सुरोनराचें रगत आपणा वयर भुरग्यां भुरच्याक मागलेलें. तेंच रगत आतां सुरोणेंचो पावस जावच्याक तांचे देवांक पावूं. सायबा जे पवित्र सभेक सगळ्या विघ्नांतली निवार आनी अडचण्यो मेकळी करून सत्या तिका दी. सगळ्या पोरजांक सवस्काय आनी एकतार दी. संवसाराचे एके शिमेरतान दुसरे शिमेर पर्यंत एकूच सोबत सादांक निर्मी सुरोन हाडलें तें देव काडीच सदैव जावं. मनोद आनी मान ताका सासणाचे सासणांक आमेन. तुज्या पवित्र काळजाक आमची भेट करुया. तुज्या पवित्र काळजा तुज्या मोगाची दायची जावच्याक मनशांच्या अनपकारपणाचें फारीकपण दिवच्याक तुवें वेंचून काडलेल्या आनी तुजी अप्रमित काकूत तांचे सवेन दाखयल्याय तुका पवित्र काळजा अंदून जावं. सोर प्रवेदार जेजू तूं आयज तावन ह्या गोराब्यांचो आमच्या केकल्या गोराब्यांचो वडील जावन आमकां तुज्या खोऱ्या शेड्यांक तूं व्हड मान दिताय. आमचो जीव गाबोता आनी आमची जीब लुगदेता. सगळ्या आमच्या काळजान आमी तुका नमस्कार कोत्ता. आनी आयजतान तूं आमच्या कोश्टां दोगनांनी कोंती उस्क्यांनी आनी खोशी आनी दादोसपणांनी वांटो घेताय म्हूण दादोशी जाता. खरेंच मोगाळ दोनया तुवें आमच्या कालत्या घरांत भितर सरच्याक आमकां फावना पूण हे आदीं तुज्या उतरांनी तुजे पवित्र काळजाचो मोग आनी बोलेपण तुवें दाखयलीं. आनी हे काकुसारा जेजू ज्या कळवळाच्या उरट्या गायांत आमच्या तानेरल्या आत्म्यांक सासणाचे सुखाक पळयता ती जिव्या उदकाची जोर मेळ्ळ्या तुका आमी भेट करूंक व्हडा खालतेपणान आनी विस्वासान आमी आज एकठांय जाता. तूंच सासणा जिविताचो वरूंक आमचे मोदें राव. पवित्र काळजा सगळ्या आमच्या काळजान तुजो मोग करच्याक आनी हेरांनी तुजो मोग करच्याक आमी ओतरेकता. दुनिया जेदू तुज्या काळजाचें सांगता मागदलेनाच्या गोराब्यान सगल्यांक आमकां तुजे पवित्र काळजा वरवीं दादोसपण मेळूं. मोगाच्या सुरोंडारा
तुका सवस्कायेचें बिराड जालें इजिप्त देशांत तशेंच आतां हो आमचो गोराबो तुज्या दुस्मानांचेर उपरासतोच सवस्कायेचो जागो जावं. हे आनी आमच्या सांगात राव, कित्याक नोश्तो संवसार तुका पयस करूंक आमकां काडोखान घालूंक सोदता. तूं एकलोच वाट सोत आनी जिवीत देखून तुकाच आमी वेंग मारूंक सोदता. ओगोडा जेजू, ज्या केव्हाक तुवें म्हणलें म्हाका आयज तुज्या घरांत रावूंक जाय, हीं उतरां तूं तुजीं आयकुच्याक आयज आमकां हें भाग दी. तुलोबा दोनया आमच्या घरांत तुजें बिराड आनी ठिकाण कोर. जे सांगाता मोगान आमी जेतोल्यांव होय दोनया तुजे भायर आमकां दुसरो पाठशाय ना. तुज्या पवित्रा काळजा कोनोद मान आनी मोग सदां काळ ह्या घरांत आमच्या घरांत तुजें राज आमकां येवं अशें जावं. तुज्या काळजाक फारीकपणाचो आक्त मादोलोबा जेजू, अनउपकारी मनशांची विसर बेसार मायान बेपरवा तुजे अप्रमीत मोगा सवें तूं देखताय. येद्या व्हड पिसायेच बरेपणांच्या आनी सगळ्या संवसारांत तुजें मोगाळ काडीत भोगता त्या अपमानाचे किरीत बैडे वरवीं फारीकपण दिवच्याक हांगा तुज्या आल्तारा मुखार सपोर्टली आमी आसां. आमीच पर्यंत खबर पावटी तींच खोटेपणां आदारल्यान म्हूण आमच्या काळजाच्या व्हड संतापान आमी ओळखून घेता. ते पासत तुजी काकूत आमी मागता. तुज्या गुन्यांवाचें फारीकपण तुका आमी दिता आनी सुरवणेच्या मार्गा वेली पयस आसात आनी तुजो तूं आपलो राखणान गवंडी म्हूण मानी नासतना अनबावटपणान रावंक सोदतात तांचेंय फारीकपण तुका दिता. तशेंच बाप्तिस्माचें भासावणें मोस्तून जे पवित्र शास्त्राचें इतलें लवू अशें आपले वेलें जाडून उडयलां तांचें फारीकपण तुका दिता. तेच परी सगळें व्हड खोटेपणाचें भोव करून नोश्ट्या कोन्याचें मर्यादी नासलेल्या नेस्तांचें वायट देख दिवन पेल्याचें निर्मळपण ओगडायतल्यांचें आयतार संतांचें मोडींचें तुजेर आनी तुज्या भक्तांचेर कांटाळ्याचें देवनिंदा उलयतल्यांचें पाप साहेबाचेर आनी सगळ्या पात्रेंचेर अपमानाचें देव मोगाच्या साक्रामेंताक बेपरवा आनी भोश्टावणी केल्ल्यांचें शेकी तुज्या पवित्र सभेच्या शिकवणी आनी अधिकाराचेर देश लोक आनी सरकारी मनीस आड येतात तांचें व्हड अपमान आनी कोलपणाचें तांकटें जाल्यार इतलीं खोटेपणां आमच्याच रोगतान दुत्याव. सद्या देवाक अपमान केले ते बरोवन दिवंक तुवें कुर्सार देवाक बापाक भोगोनीत फारीकपण दिलां. आतांय आल्ताराचेर भेटयताय तेंच आतां आमी अंकवार मारयेच्या सगळ्या भक्तान शेगुणी मनशांच्या पुण्या सांगाता तुका भेटयता. पूण दोनया तुज्या कृपेच्या आदारान दिव्या बावाटान नितळ कोरण्यांनी आनी थीर बावाटान शिव वर्तमानाची समूट आनी मोग पाडून सगळ्या आमच्या तशें पेल्याचे पातकांचें फारीकपण दिवंक दुसऱ्यान तुका अपमान करिना जावंक जाता तितले आत्मे तुजेशी ओडून हाडूंक निचेव केला तो पाडूंक आमकां तुजी कृपा दी. फारीकपण दितले भाग्योन मारयेची उद्देशी ह्या आमच्या फारीकपणाची खोशेची बॅट तुका कोत्ता ती तूं मानून घे आनी विस्वासान मोरोवेर आमचे कायदे पाडूंक आनी तुजी पवित्र सभा करूंक आमकां कृपा आमी तुजी कृपा दी. आमी तुजी बरी बापान पवित्र आत्म्यान सांगाता चोरीच्या सुखाक पावंक निर्मी. आमेन. ओ मोगाळा बापा, तुज्या पुताचे काळजा वरवीं तुजो मोग आमी अणभवता. सगळे मनीस कुळ तुज्या काळजा जेजूच्या काळजाक उलो मारता आनी तुजो मोग आवडेता. जेन्ना मनीस कुळ हे महामारीक लागून कोश्टावता आनी कोश्टांनी वळवळटा तेन्ना कुर्सार वळवळटल्या तुज्या पुता जेजूचेर मोगाळा बापा तूं नदर घाल आनी तुज्या पुताचे रोगतान सगळे मनीस कुळाक धुवन काड आनी हो रोगताचो आत्मो सगळे पिडेची नेहली आमकां नितळ करूं आनी महामारी बेगीन संपोवन
सगळे मनीस तुज्या पुताचें दायज पवित्राय कृपा आनी पेकोणी भोगूंक पावूं ओ मोगाळा जेजू तूं संवसारांत आयलोय देवाचे कागुरचें मूख कशें आमकां तूं भेटलोय आतांय आमचें मोदें आमच्या समाजांत तूं भोंव आनी पिडेस आसात तांचेर तुजो कृपेचो हात लाबय तांकां पिडेली निवार आनी तूं पेकोवणी दिवंक आयलाय देखून सगळे मनीसकुळाक सगळ्यांक आमकां हे महामारींतली मेकळी सांबाळ पिडेस आसा तांकां बेगीन भोंवतून भलायकी दी आनी तुज्या जिवितान सुभां जिवितान तांकां दादोस कर सायबी माय तुज्या पुताक तुवें आमकां संवसाराचो सुरवार कसो दिलोय आनी तुज्या पुतान तुका आमची माय करून घेतली कुर्सारूम कोळटणान तुज्या पुताची पोरवी बोळ तुका मेळ्ळें आमचेर आवय कशी जियोंक तर आमकां ह्याच बोळान तुज्या पुताची आवय कशी सुरवणारीन कशी आमकां हे पिडेंतली सोडवण दी आनी सगळ्या मनशांक देवाचीं भुरगीं पुद्वो कश्यो आखी जियोंक तूंच तांकां राख आनी सांबाळ माये दंड बी घालून आमी नमस्काराचें मागणें करुया संस्काराक कितल्या वोत्या संस्काराक कितल्या वोत्या सश्टागी नोबान कोरता सोडून दिव आदल्यो रिती सेवा तो नवो दवरता सोयबाचे विशोय आमचे Gospodar goda muga tirwado amco baba soy morte vishoy dina priticha baba amcha soy divo kutatacha morgoto Kalsatoda Uduya Bakadoya Upsolya Hatache Modlo Bogacha Povitratmya Samsarko Kalte Pona Manivya Sasna Sasna Pratuyo देवा एका जमाच्या संस्कारांत तुवें आमकां तुज्या कश्टा मनाचो उगडास करून दवरला तो तुज्या मासा रगताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं तांबो नासतना तुजे सोडूनचो फोड आमकां भोगूंक फावो कर तूं जो जेनरादोर चलयताय सासनांच्या सासना Amen.
गीताचो अंक R17 पेज 183. R17 पेज 183. Jesu muncia chamogana Tiac tucia povidkar sa pasu Kur tu amka melosarko Vortofor amcia magniaco Amisom est curtau hiber Tuja ma povitr carsa Amisom est curtau hiber Tuja